किती उलयता रे हा जिबलेक हाड ना ते खबर आहा पण जिबली खंयच्या खंय उलयला म्हणून जाता सगळ्यांक चड तो क्रिमिनल एक्टिविटी क्रायम जाल्लो आहा जाल्यार तुझ्या टर्माक जाल्लो आहा 500 रुपयांनी ते मिटींग हाडून वडापाव खावपाक बसयता पळय त्या लोकांच्या आदारांचेर तुम्ही बाकीच्यांचे मत कशे दवरूंक शकता तुम्ही रस्ते पाड पडू कम्युनल डिस्टर्बन्स करात डीएनए टेस्ट करा म्हणून सांगा सेंट फ्रांसिस झेवियराचे कितेंय करा सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांनी अश्युरन्स दिला काय ऑलरेडी ईव्हीएम सेट केली रे गुड मॉर्निंग एव्हरीवन गुड मॉर्निंग गोन्स काल चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक स्वप्न पडले काय ईव्हीएम सेट केली ऑलरेडी ते म्हाका कळना पण तो काल म्हणटा की कमळ हय सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन फुलतले ज्या जाग्याचेर 2 फावटी घात घेवन लोकांचो काँग्रेस पार्टींतल्यान बीजेपीन गेला थंयसर आता लोक खंय बीजेपी खंय सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन वोट मारतले म्हळ्यार इनडायरेक्टली लोक म्हळ्यार सांगू सोदता हांव तुमकां मॅक्झिमम क्रिस्तांव लोक जे आहा पळय तांच्यांनी खंय आता बीजेपीक एक्सेप्ट केले इनडायरेक्टली अशें म्हणटा तो की आता सगळे विसरून डीएनए जे तांच्या देवाचेर जे डीएनए टेस्ट करूया म्हणून सांगिल्ले तांच्याच असोसिएशनाच्या मनशान त्या सगळे विसरून आयज सांताक्रूजाच्या क्रिस्तांव भावांनी खंय चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक अश्युरन्स दिले की बीजेपी कमळ जे आहा पळय ते सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन फुलतले म्हणून सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांनी अश्युरन्स दिला काय ऑलरेडी ईव्हीएम सेट केली रे इतल्या कॉन्फिडन्सान सांगता ते रस्ते पडला पाड सगळ्याकडे गार्बेज नंबर 1 तर गार्बेज आहा जाल्यार सांताक्रूज विलेजीन तुका गार्बेज दिश्टी पडू येता सगळे जे क्रिमिनल एक्टिविटी क्रायम जे वाडलेले आहा ते सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन वाडलेले आसात आणि आयज इतले जाल्या उपरांत घात जो घेतला पळय गेल्या फावटी जो सांताक्रूजाच्या आमदारान घात घेवन बीजेपीन गेल्लो आसात आणि तरी सुद्धा लोकांक तिडक ना अशें तू म्हणून दाखोवंक सोदता काय तुवें ऑलरेडी ईव्हीएमाचे कॉन्फिडन्स घेवन सेट करून सगळें जाल्लें आहा रे अशें दाखोव येता अच्छा अशें हांव म्हणना 2 वर्सां उरलेलीं आहा इलेक्शनाक आनी तू कमळ फुलतलो म्हणटा सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन खंयच्या आदाराचेर कॉन्स्टिट्युएन्सीन कमळ फुलतले म्हणटा सांताक्रूजाच्या हेतून म्हणल्यार हेतून कळून येता की हे कॉन्फिडन्स जे आहा पळय ते इलेक्शन कमिशनान तुमकां दिल्ले आहा हा इलेक्शन कमिशनान तुमकां कॉन्फिडन्स दिल्ले आहा कितेंय करा रे तुमी लोकांक रस्त्यार मारा एक्सिडेंटान मरो रस्ते सांताक्रूजान रस्ते पाड पडू कम्युनल डिस्टर्बन्स करात डीएनए टेस्ट करा म्हणून सांगा सेंट फ्रांसिस झेवियराचे कितेंय करा पूण जिखतले सांताक्रूज बीजेपी अशें दाखोवंक येता मरे खंयच्या आदाराचेर तुमी म्हणूंक सोदता हा 500 रुपयांनी ते मिटींग हाडून वडापाव खावपाक बसयता पळय त्या लोकांच्या आदारांचेर तुम्ही बाकीच्यांचे मत कशे दवरूंक शकता तुम्ही आणि हे एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार आयज ह्या टॉन्ट मारलेलो आसात सांताक्रूजाचे स्वाभिमान आणि भावार्थीक लोक जे प्रत्येक फावटी जे आहा पळय ते बीजेपीक रिजेक्ट केल्ले आहा तांकां टॉन्ट तुमचो आमदाराक तुमचे कडल्यान मत घेवन आम्ही परत बीजेपी निवडून हाडूंक शकता हे तुमकां लागून तुमचे एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार ज्या लोकांनी सांताक्रूजान काँग्रेसीक फुल स्विंग वोट मारून निवडून हाडलेले तेंचेर एक काउन्सिलर मारलेले आहा बीजेपी सरकारान हे बीजेपी सरकारान काउन्सिलर अशें मारलेले आहा त्या लोकांचेर ज्या लोकांनी तेंका वोट मारलेले आहा की तुम्ही कितेंय तर केले जाल्यार आमी बीजेपी ही कॉन्स्टिट्युएन्सी बीजेपी कडेन दवरतले आणि आता ते वयल्यान म्हणलेले आसा तांच्यांनी की फुडल्या इलेक्शनाक सुद्दां कमळाक वोट मारतले डायरेक्ट घात घेवन गेला या लोकांचो कितले 9000 लोकांचो जो 9000 वोटरांचो घात घेवन बीजेपीन घात गेल्लो आसा कित्याक जे काँग्रेसीचे निवडून हाडून बीजेपीन गेल्ले आसा पळय ओडलेले आहा पळय ते बीजेपीनूय घात घेतले आणि काँग्रेसीन जे घातकी आमदार जे गेल्ले आहा पळय थंयसर देवाच्या फुड्यान उबे रावन फुलांच्या खुर्साच्या फुड्यान उबे रावन अश्युरन्स घेतलेले मनीस महालक्ष्मी देवीच्या फुड्यान उबे रावन अश्युरन्स घेतलेले मनीस बोडगेश्वर देवळा कडेन उबे रावन अश्युरन्स दिल्ले मनीस आयज घात घेवन जे बीजेपीन गेल्ले आहा आणि आयज चीफ मिनिस्टर चाकी टोकून सगळ्या लोकांक सांगूंक भोंवता जंय सरकारान पाड घातलेले हे सांगूंक सोदता की इतले पाड घालून सुद्धा आयज कमळ खंय सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन फुलतले आयज रामा काणकोणकर ओपन चॅलेंज करून सोदता तुमकां रामा काणकोणकर ओपन चॅलेंज मारता तुम्ही एकूचदा इलेक्शन जे आहा पळय बॅलटाचेर करून दाखया तुम्ही मरे 10 खंयचे 5 सीट सुद्धा गोंयान येवपाचे ना बॅलटाचेर करून दाखया बॅलट म्हणजे तुमकां म्हाका विचारपाक जाय रे तुमचे ईव्हीएमाचेर जे आहा पळय ते डिफरंट तरेन इलेक्शन जाता आणि बॅलट जाता तेन्ना तुम्ही कित्याक लागून इलेक्शनाक जिखपाक पावना रे सगळ्यो कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हणजे हेतून कळून येता की तुमच्या खंयच्या आधाराचेर तुम्ही कळटा ते महाराष्ट्र गव्हर्नमेंटाच्या हेतून तुम्ही एक्सपोज जाल्ले आहा वोटिंग जे आहा पळय टोटल वोट पडला वोट जे अवेलेबल वोटाचे चड अशा लोकांनी हायलाइट करून दाखयल्ली आसात
आणि तरी सुद्धा काय ना म्हणल्यार आज सरकार आणि इलेक्शन कमिशन हे दोन्ही वांगडा चलता अशें कळटा. आज सगळ्या लोकांनी चिंतपाची गरज आसा, सगळ्या लोकांनी चिंतपाची गरज आसा. सांताक्रुजाच्या स्पेशली लोकांनी चिंतपाची गरज आसा. ज्या लोकांनी वोटिंग बीजेपीक मारूंक ना त्यांच्यानी चिंतपाची गरज आसा की बाबा रे आम्ही त्यांना वोटिंग पहिली मारूंक ना. गेल्या इलेक्शनाक त्यांना आम्ही वोटिंग मारूंक ना आणि मारूंक नासतना काँग्रेस जिंकले थंयसर. आता थंयसर कितल्यो पॉलिटिकल पार्टी बशिल्ल्यो, थंयसर बशिल्ली आम आदमी पार्टी जे का 3,500 मतां पडलेली, थंयसर बशिल्ले आरजी, थंयसर बशिल्ले काँग्रेस. हे सगळे टोटल मेळोन कितले पर्संटेज वोट आसा जे बीजेपीचे अगेन्स्ट आसा. आणि बीजेपी थोडे मतांनी जे आहा पळय 2,000 मतांनी लिडिंग येयल्ले आहा काँग्रेस लास्ट टाइम. आणि बीजेपी खंयच्या आधाराचेर सांगता की हे सगळे लोक आहा पळय ते सगळे आता सगळे चेंज जावन काँग्रेसी या बीजेपीक वोट मारतले म्हणून खंयच्या आधाराचेर हे तुम्ही चिंतपाची गरज आसा. हांकां आधार फक्त इलेक्शन कमिशन असो दिसता. इलेक्शन कमिशन हांकां आधार करता अशें दिसता म्हाका. म्हणल्यार तुम्ही विचार करपाची गरज आसा. फुडल्या इलेक्शनाचो प्लॅनिंग 2 वर्सां पयलीं ऑलरेडी जालो आणि कितलोय तो लोकांक त्रास केले. अरे सांताक्रूज तीन विलेज पंचायती येता. एक म्हणतात ती सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी येता, सांताक्रूज विलेज पंचायत येता, दुसरी म्हणतात ती चिमला येता आणि तिसरी म्हणतात ती मेर्शे येता. आता सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन सगळ्यांच्याक चड वोटिंग जे आहा पळय ते सांताक्रूज एरियन जाता, मागीर जाता चिमला एरियन चिंबेल विलेज पंचायतीन आणि मागीर मेर्शे जाता. मेर्शे एक कमी प्रमाणान आसा. तुमचो जो स्ट्रेंथ आहा पळय तो मेर्शेत आहा मरे. आता सांताक्रूजाचे लोक जे मेजॉरिटी क्रिस्तांव लोक आहा त्यांच्यानी सगळ्यांनी अश्युरन्स दिले तुका की ते आता बीजेपीक वोट मारतले म्हणून रुडॉल्फाच्या फाटल्यान. हा तांच्यानी सगळ्यांनी अश्युरन्स दिले. किती उलयता रे. हा जिबलेक हाड ना ते खबर आहा पण जिबली खंयच्या खंय उलयला म्हणून जाता. तुम्ही म्हाका एक सांग कितल्या लोकांक जॉबाक लायल्यार तुम्ही सांताक्रूज एरियन, कितल्या लोकांक बिझनेस करून दिल्यार तुम्ही सांताक्रूज एरियन, कितले लोक जे आहा पळय ते रस्त्याचे काम तांकां करून दिले, कितल्या लोकांक गार्बेजीचो इश्यू रिझॉल्व जाल्ले आहा रे, कितल्या लोकांक उदकाचो प्रोविजन 24/7 मेळटा रे, कितल्या लोकांची शेतां जी आहा पळय रोयताली ती शेतां परत रोवपाक लायली रे तुम्ही. हा आणि हे काय जायनासतना तुम्ही म्हणता की आम्ही कमळ फुलयतले म्हणून बीजेपीचे कमळ फुलयतले खंय सांताक्रूज हिस्ट्री हा केन्नाच बीजेपीक लोकांनी वोट मारूं ना म्हणून. आणि ह्या फावटी तुका मोव लागलेले हा. हा तुका मोव लागलेले हा. सगळ्यांक चड क्रिमिनल ऍक्टिव्हिटी क्रायम जाल्लो आहा जाल्यार तुझ्या टर्माक जाल्लो आहा. चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत तुझ्या टर्माक जाल्लो आसा. लोक बेजारलेले आसात आणि तरी सुद्धा तू म्हणता सांताक्रूज जे तिसवाडीन केन्नाच बीजेपीक वोट मारून ना, बीजेपीक जिखून दिवंक ना. तिसवाडीचे 5 कॉन्स्टिट्युएन्सी जी आसा तातूंतली एक कॉन्स्टिट्युएन्सी ती म्हणटा ती बीजेपीक केन्नाच जिखून, इव्हन सांत आंद्रेन बीजेपी जिखला पण सांताक्रूजान केन्नाच बीजेपी जिखूंक ना. आणि त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुम्ही म्हणता जे घात घेऊन चोरून वेल्लो एमएलए हा मार तुमचे कडेन सध्या. तुम्ही सांताक्रूजाच्या 9,000 मतां चोरून घेऊन बीजेपीन घेऊन गेल्ले आहा. 9,000 मतां चोरून कित्याक लागून म्हणटा. 9,000 मतां जी आहा पळय ती काँग्रेसीक मारलेली मतां, समथिंग 9,000 ती मतां जी आहा पळय ती रुडॉल्फाक काँग्रेसीक बदला म्हणून मारलेली आहा. आणि तुम्ही आता म्हणता की सगळी मतां आहा पळय ती तुमकां बीजेपीक मतां पडटली म्हणून. हा खंयच्या आधाराचेर. म्हळ्यार तुम्ही आयज ऑलरेडी लोकांक दाखयल्ले आहा की आमचे कडेन ईव्हीएम आहा, आमचे कडेन ईडी आहा. आयज काउन्सिलर बरं पडले तुमच्या सुप्रीम कोर्टाच्या जजमेंटान सांगले ईडी जे फाटल्यान लायता पळय मिसयूज करता पळय पॉलिटिकल पार्टीज तुम्ही पार केल्ले आहा म्हणून. यू हॅव वायलेटेड एव्हरीथिंग. आणि तुमकां सुप्रीम कोर्टान डायरेक्ट सांगलेले आसा तुम्ही लिमिट क्रॉस केल्ले आहा म्हणून. म्हणजे तुम्ही सगळे जी इन्स्टिट्यूशन जी गव्हर्नमेंटाची यंत्रणा जी आहा पळय ती आपल्या फेवरान वापरलेली आसा. पुलीस तुमच्या वांगडा आसा, ईडी तुमच्या वांगडा आसा, इलेक्शन कमिशन तुमच्या वांगडा आसा, ट्रायबल कमिशन तुमच्या वांगडा आसा, विमन्स कमिशन तुमच्या वांगडा आहा. सगळी कमिशन फक्त ना ते लोक. आणि जेन्ना लोक तुमच्या वांगडा ना तेन्ना मागीर इलेक्शन कमिशनाच्यान तुम्ही आपले जाय ते करता. इलेक्शना टायमाचेर कितलोचो पयसो फ्लो जाता मतां विकती घेवपाक लागून, कितलोचो पयसो. आणि एकट्याक धरपाक जायना. इलेक्शन कमिशना कडेन कितलो पयसो धरला तो म्हाका सांगचे. इलेक्शन कमिशना कडेन कितलो फ्लो जाता तो सांगचो. म्हणल्यार आज म्हाका दिसता ही डेमोक्रेसी जी आहा पळय ती कंप्लिटली खतरेन आसा. आज त्यांच्यानी तांकां 21 सीट आयिल्ले, तांच्याकडे आयज 33 सीट्स केल्ले आसात 40तले. म्हणल्यार सगळे विकत घेवन थंय बशिल्ले आसात. हे एक्चुअली मेसेज सगळ्या इंडिया अलायन्स पार्टनरांक लक्षात घे. हेंकां मॅन्युप्युलेशन्स करपाक इजियर वे पडटले केन्ना जेन्ना 1-to-1 फायट तर जाली जाल्यार हेंकां इतले व्हडले मॅन्युप्युलेशन करपाक डिफिकल्ट आसतले. जेन्ना तांकां 4 कॅन्डिडेट बसतले त्या टायमाचेर तांकां व्हेरी इजी पडटले ही नाटकां करपाक. सो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत तुका एक गजाल सांगूंक सोदता.
तू कमळ जे सांताक्रूज फुलोयच्या पयलीं ते परत कमळ हा पळय ते 27 साखळे फुलोवन दाखय. साखळे लोक उलयना जायत पूण आयज साखळे सगळे लोक तुज्या अगेन्स्ट आहा. तुका तर घरा बसयना 27 जाल्यार ते साखळेकार न्हू रे. तुका चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक हे कमळ तर व्हाळा चपट दुसऱ्या 27 पावसान तर उडयना न्ही जाल्यार ते साखळेकार न्हू. तू लास्ट इलेक्शनाक 600 मतांनी जिखला मरे. तेय बीन सगळ्या लोकांक खबर आसा 600 मतांनी कसो जिखलो तो. गव्हर्नमेंटाचे 600 मतांनी जिखला तू. हा सगळे 600 मतांनी. आणि परत इलेक्शनाक तू म्हणटा की पयली साखळे पळय मरे आणि पयली साखळे तू निवडून हाडून दाखय, कमळ फुलोवन दाखय, मागीर सांताक्रूज यो. देव बरें करूं.